खूब कार्यक्रम आशिल्ले तातूंय फुडली बाब पावयताले आनी ते विकास तांचे आसा आनी आज तुमी सगळे जाणा की ज्या तरेन बीजेपी आख्ख्या भारताचेर राज्य करता तुमी जर तो मॅप पळयत जाल्यार तुमकां सगळी कडेन बीजेपी सगळ्या राज्यांनी थोडीच राज्यां उरल्या बीजेपी दिसतली आणि आज आमकां सांतांद्रे खास करून ह्या आता कामा खातीर जे मिशन म्हणटात त्या मिशना खातीर पुंडलीक राऊत देसाय हे प्रभारी म्हणून आमकां लाभिल्ले आसा आनी म्हाका खूब खात्री आसा तुमकां सगळ्यांक कळटलें की ह्या वर्सा हो सीट सांतांद्रेचो भारतीय जनता पार्टीकूच दितले जिखून हाडटले आनी तुमी जाणात आमचो बाब फ्रांसीस सिल्वे हाकाच आमी सध्या मानला की आमचो कॅन्डिडेट म्हणून आनी ताज्या हाजेरूच आमी हे इलेक्शन लढयतले आनी जिखून येतले आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमी खूब म्हणटात की चालू आसा काम सगळे हातूंत कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता आमी हे पयली कॉन्स्टिट्युएन्सी तुषार हे 4 मोर्चा आमी आज इन्स्टॉल करतात बरोबर नंबर 2 हांव मातशी वळख करून दिता तुषाराची हांवें एक एडवॉक मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून एक 6-7 म्हयने काम केलां ताच्या पयलीं रवींद्र बोरकार बाब आशिल्ले सगळे जाले आनी मागीर एक असो टायम आयलो की पार्टीन ठरयलें पयलीं सेंट्रलाक एक हें ठरयलें की जो अध्यक्ष आसा म्हणजे तो 40 वर्सांच्या वयर आसूंक फावना 45 आनी तातूंत मागीर सहमतान एकमतान एक नांव आयलें आमच्या मुखार कित्याक सोदून काडप हें खूब डिफिकल्ट आसता कारण तसोच मनीस आसूंक जाय जो भार घेतलो जो उलयतलो सगळ्यांक एकठांय हाडटलो असो मनीस जाय पडटा आनी तेन्ना एकमतान नांव आयलें तें म्हणजे तुषाराचें आनी तुमकां खऱ्या अर्थान सांगता की आमकां मंडळाक बरो अध्यक्ष लाभिल्लो आसा आनी बऱ्या तरेन ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक काम करता खास करून म्हज्या मिसेसीचो तो स्टुडंट म्हाका मिसेस केन्ना म्हणटा आरे विशाल आतां कितें जालां तेज्या उलोवपाक करपाक हें तुज्याचे आनीक ताळे मारात कित्याक उलोवपाकूच सुद्दां तुज्या ऑर्गनायझेशन हांवें ताजेर पळयलां हांवूय म्हणून काम करता की खंयचेय कार्यक्रम करपाचे आसत जाल्यार ते ऑर्गनायज करता आमकां लाभिल्ले आसा बाय सोनिया हे महिला अध्यक्ष म्हणून आसा आनी सगळ्यांनी आमी एकमतानूच आमी योजितात कोणाक करचें तातूंत सगळ्यांचें नांव आमकां फुडें आयलें म्हणटा तें सोनियाचें कित्याक सोनियाक आमी एकदां जिल्ला पंचायतीन दिल्ले म्हणून तुमी जाणात की आमी खूब प्रयत्न केले पूण एक वेगळें वातावरण नाशिल्ल्या कारणान आमी हांव म्हणना की बीजेपी मार्ग वचलो म्हणून बीजेपीक वचूना एक वेगळेंच कारण आशिल्लें ताच्या खातीर बीजेपीचे हें झेडपीक हें जालें ना पूण तरी आसतना सोनियाबाई बरी लढत दिली आनी सोनियाबाई महिला मोर्चाचेर ताका अध्यक्ष म्हणून घेवपाचें सगळें एक मतान थारलें कित्या खातीर सोनिया एक बरें उलोवपी बरें सगळ्यां कडेन एकठांय हाडपी मनीस आनी आस्ते आसा दुसरो आसा आमचो युवा मोर्चाचो बाब दिगंत नायक तडफदार सामको आनी तुमकां कितल्या लोकांक दिगंता बद्दल खबर आसा म्हाका दिगंताचें हें पळय युवा मोर्चाचो अध्यक्ष म्हणून ताजे फाटल्यान भरपूर ताणें आपली टीम तयार केल्ली आसा आज हांगा येवंक पावलो ना कित्याक ताचो बाबूय मातसो सिरियस आसा राजन पूण दिगंत हो आमकां एक एसेट म्हणून हांगा लागिल्लो आसा 2 मोर्चांनी आयचे जे मोर्चाचे अध्यक्ष आमचे बाब सिल्वे डिक्लेअर करतले आमी येवन तेन्ना तुमकां कळटलें की आमचे जे 4 मोर्चा आमी इन्स्टॉल करता ते 4 मोर्चा जे पावरफूल अशे मोर्चा आमी बसून वेचून ताची चर्चा करून काडिल्ले आसा तो आज ताजें इन्स्टॉलेशन करतले म्हाका दिसता चड वेळ घेनात आनी आमचे शशीची वळख दिवंकूच जाय आमी कित्या खातीर शशी नायक हो एक बरो उलोवपी सगळ्यांनी ताजें आयकलां एक बरो सुद्दां संचालन करपी आनी आतां ताणें इतलें फुडाकार घेवन इतलें घेतलां काम आपल्या विचार भिना आसतना तो आपलें काम करता आपूण आपल्या घेता कामां की आपूण हें काम करता म्हणून आनी एक बरो जनरल सेक्रेटरी म्हणून हांव ताजें नांव आसा चड वेळ घेनासतना हांव मागता तुषार बोरकार हाजे कडेन
की ताणी सुरवेक सगळ्यांचे स्वागत करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आयज सांतांदे बीजेपी मंडळातर्फे जे आमी 4 मोर्चा हांगासर डिक्लेअर करतले, एसटी मोर्चा, ओबीसी मोर्चा, किसान मोर्चा आणि मायनॉरिटी मोर्चा. हेका तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आमच्या मदीं आसा आयच्या ह्या मोर्चाच्या डिक्लेरेशनाच्या उद्घाटन सोहळ्याक सर आमचे प्रभारी सर पुंडलिकराव देसाय, तसेच आमचे महिला मोर्चाचे सोनिया नाईक, आमच्या मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी शशिकांत नाईक, तसेच आमचे हाचे कंपेरर आमचे शिरीष लवंदे, तसेच आमच्या मध्ये आसा आमच्या हांगासर एक्स मंडळाचे सर श्यामसुंदर फडते, आमचे आनंद भाऊ आनंद वेल्लेकर, तसेच स्टेटीचे आमच्या ओबीसी मोर्चाचे व्हाईस प्रेसिडेंट आमचे शशिकांत सावंत, तसेच आमच्या मध्ये आसा मंडळाचे ट्रेजरर फ्रांसिस्को पो आणि बाकी सगळे हांगासर टीम जी आम्ही हांगासर एसटी मोर्चा, ओबीसी मोर्चा, तसेच मायनॉरिटीज मोर्चा आणि किसान मोर्चा हांगासर डिक्लेअर करतले. हे सगळे कमिटीचे मेंबर्स, तसेच बीजेपीचे कार्यकर्ता, पंच, सरपंच सगळे तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि खुशी बघता आयज आम्ही मंडळाच्या वतीन आम्ही 4 मोर्चा हांगासर डिक्लेअर करता. तुमकां खबर आसतले 2027 इलेक्शन जावपाचें आसा आणि त्या इलेक्शनाची तयारी ही जोरान आमच्या सांतांदेर चलता. हे आम्ही युवा मोर्चा काढलेला आसा, महिला मोर्चा हांगासर काढलेला आसा आणि हे 4 मोर्चा असे सगळे 7 मोर्चा आम्ही हांगासर सांतांदेर आमच्या गांवांत करतले. आम्ही मंडळाचे काम हांगा चालू आसा. तसेच आमच्या ह्या युवा मोर्चाचे, महिला मोर्चाचे बाकीचे आयज 4 मोर्चा आमी ते काडटले. त्याच्या खात्यार एक जबाबदारी आसतली की सांतांदेरचो सीट, बीजेपीचो सीट हांगासर निवडून हाडपाचो ही व्हडली जबाबदारी त्यांच्या खांद्यार आसतली. आशा बाळगिता की सगळी कमिटी एकमतान आणि मनांतल्यान आमच्या ह्या सांतांदेरच्या खातीर व सांतांदेरचो आमचो सीट हाडपाक काम करतली. आणि सांगपाक मातशें दुःख दिसता की आयज आमचो दिगान जो युवा मोर्चाचो प्रेसिडेंट आसा तेजो बापूय सिरियस आसा. तेका लागून आमचे सर फ्रांसिस्को सिल्वेरा मातसो तेंका लेट जालो. काही कारणाक लागून धाकूय हांगासर येवपाचें आसलें तेंकाय लेट जालो. सो आमी तशीच मिटींग फुडें व्हरया. सगळ्यांचे स्वागत करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव मागता मंडळाचे अध्यक्ष बापू शाहू हांचे कडेन की आमचे प्रभारी हांचे स्वागत करचें फुलां दिवन. तशेंच बाय सोनिया हांकांय फुलांचो गुच्छ दिवन स्वागत करचें. आणि बाप श्री शशिकांत नायक जनरल सेक्रेटरी हांचे स्वागत करचें. आमचे जनरल सेक्रेटरी तुषारचे स्वागत करता. पळय हाका म्हणटा तें जनरल सेक्रेटरीचे पळय कशें आणि आता आमी मातशें फुडें वता बेगीन येतले आमचे धाकू बाब आनी हे लोक सद्या तेंकां हाजोतरा म्हण तेन्ना येतले ते आमी मातशें पयलीं सुरू केला. हांव मागता आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब शशिकांत नायक हांचे कडेन की तांणी आतां सगळ्या जे 4 मोर्चा आसात तांची टीम तांणी जाहीर करची आणि आमचे जेन्ना सिल्वे बाब येतले तेन्ना तांची प्रेसिडेंटाची तांणी डिक्लेअर केल्या न्ही. हय पण टीम तांणी डिक्लेअर केली. पूण आतां कितें करुया म्हाका दिसता सराचे आमकां संबोधन पयलीं जावं न्ही. कारण सगळ्याच्या हाज्या आढावो घेवपाक हांव सराक विनंती करता की तांणी उलोवणें करचें.
आता फंक्शन असताना मग म्हाका तरी ऑकवर्ड दिसता की प्रत्यक्ष एक प्रभारी बुके घे प्रॉब्ली हो शेवटचो वेळ हांवें सगळे जाण जे जावंक पळयलो की हो भारतीय जनता पार्टीचो ज्यो कितें एडवोकेट तुमच्या बद्दल कितें इक्वेटनेस आसा तुम्ही तुमच्या बरोबर पावप आनी तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सरकारा पर्यंत पावप समजूंक शकता जेन्ना आमचो जेन्ना आमदार आसता तेन्ना एका मातसो इश्यू आसता तरी ही गोष्ट खूब 4.5 वर्सां पयलीं जाल्या ती काय आतां करेक्ट करूंक शकना फुडल्या खेपेक शुअरली ती चूक सुदारतली अशी हांव म्हाका आशा आसा दुसरें ह्यो 4 कमिटी जेन्ना डिक्लेअर जाता तेन्ना स्टेटी कडल्यान जितक्यो कमिटी डिक्लेअर जाता हो प्रोसेस कंप्लीट जाता सो प्रॉब्ली प्रत्येक बुथार वचून ती कमिटी रिव्यू करपाचें काम आसा तेंय म्हाका दिसता कंप्लीट जाय येता 24 बुथांचे कंटेंट 27 बुथांचे जाल्यार टोटल सांतात्रे मतदारसंघान 37 बूथ आसा आनी 18,235 वोटर आसा चलया सो 37 पार्ट आसा आनी 18,235 वोटर्स आसा जी इनिशियल जी मिटींग आसा पळय न्हू ती म्हाका दिसता सिल्वेरान अध्यक्षान व्हरून घेवन फुडें वयल्ली आसा आतां 15 तारखेच्यान प्रोबेबली बुथार फुडें एक्टीव कशें जावप हांव फक्त उलयता आसतना इलेक्शनाचेच उलयता म्हणजे तुमकां जर इलेक्शन जरी आमकां इम्पॉर्टंट असलें जाल्यार गव्हर्मेंटाचे स्किमी सगळे कडेन पावता काय ना तुमचो कितें इश्यूज आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन पावतो ना हांगा सरळ सांगता म्हणजे वायट करनाका सांतात्रे मतदारसंघ त्या बाबतीत मातसो कमी आसा तितून प्रॉब्ली आमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव करूंक प्रॉब्ली आतां महिलांक जर विचारीत जाल्यार तुमी सगळे डॉक्टर चेकअप केले म्हणून जाल्यार कोणाचो हातूय वयर येवचो ना बरोबर केन्ना करपाक रावता गव्हर्मेंटान ह्यो स्किमी ज्यो काडटा त्यो फक्त एनाउन्समेंट करपाक काडना त्यो सगळ्यांनी गोंयकारांक बऱ्या खातीर काडटा BDSY स्कीम काडल्या किंवा घर आधार काडल्या किंवा लाडली लक्ष्मी काडल्या किंवा तुमचो चेक बाय दोतोर स्कीम काडल्या ह्यो फक्त पेपरार येवपा खातीर काडूंक ना किंवा सिल्वेर सरान इनिशिएटीव घेवन तुमचे कॉम्पिटिटीव एग्जामीक बसपाक तुमकां ट्रेनिंग दिल्यो ह्यो सुद्दां एक गव्हर्मेंटाचो इनिशिएटिवाचो पार्ट आसा सिल्वेर सरान हांगा इनिशिएटीव घेवन केलो ह्यो स्किमी सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावल्या काय ना हेजो आमकां खंय तरी अभ्यास करपाची गरज आसा 18,234 आमचे भुरगे कितें आसा किंवा 16 वर्सांचे कितके आसा 17 वर्सांचे कितके आसा तांकां पर्यंत ह्यो पावला काय ना ही पावोवपाची आमकां गरज आसा त्या खातीर प्रॉब्ली एक 15 तारखेच्यान प्रत्येक मतदारसंघांनी रिव्यू मीटींग जातली गव्हर्मेंटाचें काम स्किमी करपाचें तें तुमच्या पर्यंत पावोवपाचें तुमच्या वाड्यार तुमच्या पार्टान तुमच्या वंटीच्या लोकांक तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या सयऱ्यांक पावला जाल्यार ती पळोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची कोणाक कितें विचारपाचें आसा हेच्या बद्दल सगळ्यो स्किमी वेबसायटीचेर आसा आमी दाखोवपी आसा सगळे जाण आसा हांव चड उलयना सिरियसली पावलो आसा सगळ्यांक अभिनंदन आतां फक्त एक प्रोसिजर म्हणून कोणाक तरी एका कमिटीचो आमी अध्यक्ष करता कोणाक तरी कमिटीचो चेअरमॅन करता हेजो अर्थ असो की हे काम तेंचें हे काम आमच्या सगळ्यांचें आसा आमच्या सगळ्यांनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन सांतात्रे मतदारसंघाचे फुडें आमकां काम करपाक देव बरें करूं. देव बरें करूं. कोण उबे आहा ते मातशे येवन बसा हांगा कदना आसा प्लीज.
फुडली बाबान सांगला तशें कोणाचे कितेंय प्रश्न आसत जाल्यार उक्त्या मनान आनी मोठ्या आवाजान तुमी मेकळेपणान उलोवपाक जाता. तांकां आतांय सांगलें जाता, मागीर सांगलें जाता, हें जातकूच सुद्दां उलयलें जाता. बाबा कितें तुमकां डिफिकल्टी येता तुमच्या हातून, वॉर्डांनी तुमच्या हातून डिफिकल्टी जर येता, तुमच्यो स्किमी तुमी कितें आसत जाल्यार तुमी उक्तेपणान विचारपाक जाय. हांव मागतां आमच्या मंडळाच्या अध्यक्षा कडेन आनी आमचे श्री फ्रांसीस सिल्वे जे आमचे कॅन्डिडेट ह्या हाका तांकां बुके दिवन स्वागत करता. तशेंच आमचे मदीं दोतोर धाकणकर आयिल्ले आसात, तांकांय बुके दिवन तांचें स्वागत करचें. जे आमचे पयले सगळ्यांत सिनियर अशें म्हणल्यार जाता, तांणी इलेक्शनूय लढयिल्लें आसा. सो आनी बाय ऑटोमेटिकली सदांच तांचे बरोबर आशिल्ली पयली पासून भारतीय जनता पार्टी ही जेन्ना कांयच नाशिल्लें तेन्ना सुद्दां ऑटोमेटिकली भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा. तांचें आमी स्वागत करता. आतां हांव मागतां दोन शब्द उलय. आमचे तुमी पार्टीचे सिनियर लिडर तेन्ना ह्या टिमीक तुमच्या सिनियर तुमच्या बरोबर जे आशिल्ले कांय फेसीस तुमकां हांगा दिसची पडटा आसतली, सगळे आसात. पूण जे आतां ताच्या नंतर यंग जनरेशनूय आसा आनी बाकीचे सगळे आसा, तांकां तुमी दोन उतरां सांगप गरजेची की पार्टी कशा तरेन वयर सरली आनी कशा तरेन आमी आतां काम करूंक जाय. ही आधी किसान मोर्चाचे किसान मोर्चा, मायनॉरिटी मोर्चा असे 4 मोर्चा आज इन्स्टॉल करतात. आज ही आमची भारतीय जनता पार्टीची एक व्हडले मोर्चा म्हणल्यार लिडर सोदून काडपाची आनी तांकां आयज हें पोरवी घेवपाची, म्हणजे तांकां भितर घेवपाची, डिक्लेअर करपाची आयज हे मिटींग. म्हाका आपयला हांगसर आनी म्हाका खूब उमेद दिसता की जी भारतीय जनता पार्टीचे एक बी घातलें, आमच्या घरांत भेण्याक बी घातलें, आनी म्हज्या नातवाच्या हातान भेण्याक कितें बी घातली. आतां ती भेणे सामकी फुलोवन आयली. तशें हे भारतीय जनता पार्टीचे बी आमच्या घरांत मनोहर पर्रीकारान म्हाका काँग्रेसीची तिकेट मेळटाली ती आतां ती काडून भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जावना. सगळ्यांक आमच्या गांवच्या लोकांक अरे हो काँग्रेसचो रावण आमगेर येता, आतां एकदम बीजेपी जालो. आनी हांवें आयकलें जायते लोकांचे BJP भजे जे भोंवता आसतना सगळीं उतरां आयकलीं आमच्या बराबर म्हाका आदार दिवपाक. त्याच हांवें हें करून आनी चड तातूंत सगळ्यांत व्हडलो जाचो हांव आदार करता तो हो ऑर्डरीचो घोव बाब पोरफीर म्हणजे ह्यो दोतोर आमचे बरोबर या ऑर्डरी मागली. पोरफीर आनी हांव भोंवता सगळे बरांनी भोंवले. इलें करून एक इलेक्शन जालें. मागीर पळयताले दुसऱ्या इलेक्शनान म्हाका पर्रीकार मागलो तूंच राव. हांव रावलो आनी मातशें फुडें सरलो आनी एक पाट इलेक्शन रावलो. सामको तेंकोन पावलो एका तेंकोत आनी आतां पळय संवसारान कितें जावंक शकता आनी कितें जावंक शकना पळयलें. जे बराबर हांव हांवें चुरे करून तो करतालो खबर नाशिल्लें तेन्ना. तेच बराबर आयज हे पार्टी ताका आमी कळालो ही जी आमच्या BJPची ताकद. एक काँग्रेसी भोंवलेलो सामको मुंगोलेलो मनीस त्या मनशाक आमच्या पार्टीन भितर हाडून आयज आमी ताचे सगळे आमचे कार्यकर्ते बाब शशी, प्रेमानंद, श्यामसुंदर, पर्फीर आनंद हे सगळे लोकांनी आज तुमी सगळे एककडे जावन हाका जिखून हाडपा खातीर आमी आतां वावुरता. आनी आतां रोखडेंच इलेक्शन जातलें आनी त्या इलेक्शनान 100% हांव बरोवन दिता तुका. हांव त्या सगळ्यांक जाणतो
अबाव 80 फुडल्या इलेक्शनाक हांव नको खंय पावतलो म्हणून पूण इतलें हे सांगता ह्या इलेक्शनाक हांव हेजे बराबर वावुरतलो आनी हे फावट आमी मातशे विसरून गेले आमचोच गुन्यांव जालो ह्या फावट गुन्यांव बी कांय जावपा ना बरे मेजॉरिटीन जिखतले काय जिखना सांगूया भारतीय जनता पार्टी कित्याक कोण पार्टी भारतीय जनता पार्टी ही लोकांची सेवा करपाची पार्टी आनी आतां जे पळय कितें चलता पळय तातूंत आतां दुसरे पळय आतां कोणी रावतले आमचे पत्र ते रावतले म्हणजे ते काँग्रेसवाले आनी आयज काँग्रेसवाल्यांनी कितें केलां आख्या इंडियेक कितें केलां सगळे आतां टीव्हीचेर पळयता तुमी ते काँग्रेसवाल्याचो राहुल गांधी ते भोंवतात आमची इंडिया कशी काबार करची भायर संवसाराक भोंवता लोकांक पयशे दिता आनी आपलो इंटरव्यू घेवपाक लायता अमेरिकेक भोंवता हांगा भोंवता इंडियेक अशें जालां इंडियेक कशें जालां आनी आतां ते घेन CNC कॉक्रोच नांवूय बरें पळय कॉक्रोच पार्टी म्हणून केल्या आनी आखेच आमच्या भारताक उजो लावपा खातीर तो फुडें सरता असले पार्टीक तुमी मत दितले सांगात कोणी राव तो हे पार्टीक मत घेना कित्याक लागून ताची पयलीं ते पार्टीचें कितें तें तुमी जाणात आनी आतां पयलीं सगळें बरें आसा आतां आमचे मात्र तुमी आमी जेका आमी ते माय म्हणटा ताकाच उजो घालतात असले मनशाक असले पार्टीक केन्नाच मत मारूं नाका केन्नाच मारूं नाका चुकोन वचून तेजें नांव घेवं नाका कोणी राव तो आमची पार्टी लोकां खातीर आतां कितें जाता आमचें मातशी कम्युनिकेशन एकामेका कडेन घेवपा जाय आतां आमचे इडेन जातले आतां मनीस जातले किसान मोर्चा हे मोर्चा ते आतां फुडें सरतले तेन्ना हांव हेचे दोनी उबोध केना खूब लोक आसा उलोवपाचे आमकां मातसो उबोध जालो आमचो एक कोणी मातसो बरो ना तो मणिपाला आसा ताका हाडपा खातीर खूबच जालो म्हाका आनी ताका हांव सगळे हे पावट सिल्वेरी बराबर रावतले सिल्वेरीकूच टिकेट मेळटली आनी सिल्वेरीकूय आमी बरे मतांनी निवडून हाडटले सगळ्यांक सांगतात हाडवे काय नाका ह्या पाट कसलीच हांवें फाटल्या पाट पळयलां मातशी एवढी घेवन आमचे बसले त्या वटेन त्या कोणाक सांगले ह्या पाट आमी कशेंच हालचे न्हू बरे मतान हाडया आनी तुमकां परते देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक म्हाका तुमी दोन म्हाका उलोवपाक दिली हांव ते बरें दोतोर अबाव 80 म्हणटा 84 जाला हो मनीस आनी नशीब हें पळय ताची उलोवप 15 ऑगस्ट हे स्वातंत्र्य दिन जो आसा आमचो त्या दिसा हो जल्मला आनी 85 कंप्लीट करता ह्या 15 ऑगस्टाक सगळे सगळे घराकडे येतले 15 तारखेक कितें केलां म्हाजे खातीर सेलिब्रेट करपाकूच जाय आमी करता कितें करपाचें आमी करता म्हज्या घराक ना तूं जाय तें दिता बरें पार्टी कडल्यान सेलिब्रेट जाल्यार खरी बरें आतां दुसरे आमचे दुसरे सिनियर हांच्या बरोबर काम केलां ताका मातशें उलोवपाक लायता बाय ऑर्डर दिली Thank you, Mr. Lavande. हांव चड उलोवचें ना हांव फक्त तुमच्या लागीं थोडे प्रश्न विचारतलें इंग्लिशीन एक म्हणणें आहा डू नॉट आस्क what your country has done for you but ask what you can give your country. आमी विचारचें न्हू आमच्या देशान आमच्या खातीर कितें केलां पयलीं पूण आमी जबाब दिवया आमी आमच्या देशाक कितें केलां पयलीं कितें करतलीं आमी जो एक नागरीक जो इंडियेचे मातृभुमीचेर जल्म घेता तो इंडियन म्हणून वयता आमची इंडिया वी आर सिटीजन्स ऑफ इंडिया आनी आमकां गर्व दिसता
to say that we are Indians. आम्ही इस्कॉलर असताना एक प्लेज म्हणटाले, सदांच असेंब्ली जाली म्हणटा, इंडिया इज माय कंट्री, ऑल इंडियन आर माय ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. तर हीच प्लेज भारतीय जनता पार्टी आमकां अशी शिकयल्या. गेल्या 28 वर्सां हांव भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर माझो संबंध. हांवें खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन लायफान केन्नाच पयले एंट्री जावंक ना. आनी जेन्ना दोतोरान सांगलें म्हाका की तूं एक महिला मोर्चाचो तुका हेड करता, हांव एक टिचर, आनी टिचर खंयची डायोसिसन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन, पाद्रीच्या इस्कॉलांतली टिचर. आनी जेन्ना तांकां कळ्ळें की हांव पॉलिटिक्सान इनवॉल्व आहा म्हणून, भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांक आनी लिडरांक सपोर्ट करता म्हणून, टिचर म्हणटकर हांव 11वी आनी 12वी शिकयतालें. आनी 11वी आनी 12वी शिकयता आसतना हांव खूब हिस्ट्री टिचर आनी सोशियोलॉजी टिचर. हांव भुरग्याच्या मनांत म्हज्या देशाचो प्रेम खूब वाडयतालें आनी तांकां सांगतालें की फुडलो भविश्य तुमच्या हातीन आसा. आमचो जर इंडिया वयर सरतलो जाल्यार हे युथाच्या हातीन आसा. तुमी जे भविश्य घडयतले त्या प्रमाणे इंडिया घडटली. आनी खरेंच म्हाका अभिमान दिसता, खंयच्याय ऑफिसान वचून म्हाजे स्टुडंट मेळटात म्हाका, कोण मामलेदार, कोण आनी कोण नर्स, कोण आनी खंय, अशे व्हडले व्हडले जाग्याचेर काम करतात. आनी जेन्ना ती म्हाका वळखीता तेन्ना म्हाका खूब खुशी दिसता की ह्या भुरग्याक 2 वर्सां ह्या जिविताची तेच्या हांवें घडोवली म्हणून. आतां हांव तुमचे लागीं प्रश्न विचारता, भारतीय जनता पार्टी तुमकां कितें दिलां? फाटली इतली वर्सां बीजेपी गोंयान राज करता. बीजेपीचे राज गांवांनी पंचायत घडयलेली आसा. ह्या आमच्या सात आंध्र कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडर मिस्टर सिल्वेरा भारतीय जनता पार्टी चडशे पंचायती आपल्याच्या हातीन घेतलेले आसा. आनी जेन्ना हे पंच सरपंच आमचे म्हणटा आमी, पळय आमचो पार्टीच्या गांवचो हालींच निवडून बाय इलेक्शनाक निवडून येयला मिस्टर गोवेकर, उपर हा रे, आमच्या गांवकार वाड्याच्या लोकांनी ताका मोठ्या ताळी दिवच्यो प्लीज. आमचे गांवकार वाडे 1 to 1 फायट आरजीपी आनी बीजेपी. हांव तर इंडियेंत नासलें, हांव भायर आसलें, तरी पूण हांवें जायते म्हाज्या सपोर्टरांक सांगलें की गोवेकर आमचो कॅन्डिडेट आनी भारतीय जनता पार्टीचो फ्लॅग परतो आमचो गांवकार वाडे लागपाक जावो. मेजॉरिटी क्रिश्चन गांवकार वाडे. आनी ह्या लोकांनी भरवसो दाखयलो ह्या गोवेकराचेर आनी ताका निवडून हाडलो. तर म्हाजो प्रश्न तुमकां, बीजेपीन तुमकां कितें दिलां? प्लीज आन्सर कर. गुड गव्हर्नन्स. वन गुड गव्हर्नन्स. आनी कोण कितें सांगूंक सोदता? स्टेबिलिटी. आयज एक चीफ मिनिस्टर, फाल्यां दुसरो चीफ मिनिस्टर ना. आमचे चीफ मिनिस्टर पळय आसा ते आसा थंय बसोन आनी आपल्याचो टर्म कंप्लीट करता ते. आनी कितें दिलां बीजेपीन गोंयांत? गुड हॉस्पिटल. गुड हॉस्पिटल्स. खरेंच म्हणटा तो आमचो पंच मेंबर म्हणटा गुड हॉस्पिटल्स म्हणून. आनी ह्या गुड हॉस्पिटलाचो हांवें अनुभव घेतला. आमच्या पेडणे तालुक्यान रिमोट तालुका आयुष हॉस्पिटल बांदलें सुपर गांवन. आनी ते आयुष हॉस्पिटल पळय बांदलां, चडसो लोक आमचो भायलो आवट ऑफ गोवा येता थंय आनी बरी फेसिलिटी मेळटा. आनी जेन्ना म्हाजो घोव बरो नासलो हांवें आयुष हॉस्पिटलान ताका एडमीट केल्लो
आनी भाऊ थंय फोन मारून म्हाज्या घोवाक VIP ट्रिटमेंट दिलो. तर BJP पार्टी कार्यकर्ता केन्नाच विसरना. हो इम्पॉर्टंट मुद्दो. खंयी तूं आसूं, रस्त्यार आसूं, खंयच्या ऑफिसान आसूं आनी खंयचोय जर आमचो लिडर थंय आसा जाल्यार तुका येवन हॅलो हांव बरो मरे. चड करून आमी आमचो अनुभव भाऊ कडल्यान घेतला. भाऊ खंयी रस्त्यार मेळ्ळो तुका वळखीता. वच रे गाडयेन यो लिफ्ट दिता तुका. केन्नाय तूं वच भाऊचे सायनीक. भाऊ सायन मारता रोखडोच खंय हांवें बर्थडे दिसा पासून तो बिजी तुका सोशल वेलफेअर फॉर्माचेर सायन मारपाक. आनी कितें दिलां तुमकां? बरें डेव्हलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर, बरे रस्ते, बरे ब्रिजीस, बरे बिल्डिंग्यो हे आमी पळयलां. आमच्या काँग्रेसवाले पासून म्हणटा हे BJP येयले म्हणटकर मरे ते बरे बरे रस्ते, बरे बरे ब्रिज आनी हें मात काम बरें करताले. ते कमिशन हांव म्हणटाले तें आहा तेंचे फाटल्यान, पूण काम बरें करताले, हे डेव्हलपमेंट बरें करताले. ही उतरां आमी काँग्रेसवाल्या कडल्यान आयकलेलीं आसा. तरी तर ते आमचे ऑपोजीट या मोपा एअरपोर्ट येस आनी कितें दिलां आमकां आमच्या घरांनी. सांगा म्हजें घर हें पळय आतां हें सांगता जाय तो लोक असो फुडें वयर सकयल जातालो. घरां आमची आसा पूण दाखले आमचे कडेन ना. तो प्रमोद सावंतान म्हजें घर स्कीम हाडली आनी जायत्या लोकांक आतां मातसो तकलेक सुसेग जाला. ते पयशे तुजे भरले आनी म्हजें घर रेग्युलरायज केलें. आनी कितें येयलां तुमकां? म्हजें फ्लॅट येस भायलो उरला कांय मेळना म्हणून दिसता. कांय मेळना न्हू. लेडीज गर्ल्स लाडली लक्ष्मी 1 लाख रुपया तुमच्या अकाउंटान जमा जाता. आनी ताका कांय क्रायटेरिया अशें पळयनाका. आमची कजले पासून म्हणटा पावरफुल BJP. येस ओके. ही लाडली लक्ष्मी स्कीम पळय कितल्या लोकांनी घेतल्या ती. 92,000 people have already availed of लाडली लक्ष्मी. तुमच्या घरांनी पावले जाय तो लोक न्हू. आमी तांकां लोकांची म्हणटा मेमरी शॉर्ट. एका बायलेक न्हू हांवें आमकां एक एग्जांपल सांगता. एका बायलेक हांवें सांगलें तूं BJP वोट मार. कित्याक तुका ते 2000चे DSS पेन्शन केलां. ताका लागून तूं वोट BJPकूच मार. जाणटी बायल 90 years old. जाल्यार तेजेर उत्तर कितें हांवें म्हाका सांगलें आगो बाये ते स्कीम केला तो मनीस मेलो. कोणाची खबर जाणटी परिकराची. पळय ते 90 वर्साचे बायले पासून खबर आहा तिचो स्कीम केलेलो मनीस मेलो. हांवें म्हणलें स्कीम केलेलो मनीस मेलो पूण तुजे अकाउंटान पयशे येवपाचे आहा ते का न्हू म्हयन्याच्या म्हयन्याक. हय तें सारकें आहा. हांवें म्हणलें तेकाच लागून तुजें मत BJPक वचपाक जाय. आनी कितें आमकां आहा लेडीज दीनदयाल आनी कितें गृह आधार बायलांक 1,500 रुपया. बायलो थिंगा बँकाची बँक मॅनेजराचो जीव खाता थिंगा वचून. मॅनेजर जाले मरे 5 तारीख अजूनय पयशे क्रेडीट जावंक ना. तुवें हाडले कितें रे वाटेर. जायते मॅनेजर म्हाका सांगता हे पळय तुमी BJP सरकार पळय स्कीम करता न्हू ते आमचो बेजो पिड्यार करता म्हणून येवन म्हणून. मागीर तुमकां इन्शुरन्स स्कीम केल्या प्रायम मिनिस्टर स्कीम आनी आमची गोंयची स्कीम आसा 5 लाख. ही अटल योजना स्कीम 5 लाखाची
आणि हांगासर आमच्या गोंयच्या सरकाराची स्कीम आसा. तर सगळ्या लोकांक आमी सांगपाची गरज आसा. सेल्फ हेल्प ग्रुप केल्या, तुमकां फंडींग सिडींग मनी दिल्या, स्टार्टअप करपाक तुमकां तरणाट्यांक तुमकां बरे बरे आयडिया आहा, तुमी आपल्याचो ओन बिजनस स्टार्ट करता, स्टार्टअप करपाक तुमकां फंडींग करपाक सरकार दिता. सो हे सगळे स्किम्यो येता तेन्ना लोकांक सांगपाची गरज आसा की हे BJP सरकारान केल्या. सरकार म्हणल्यार चलना, तांकां उगडास करपा जाय की हे BJP सरकारान केल्या आनी तेन्नाच मागीर लोक बदलतात. पयरूच म्हाका एक बाय मेळ्ळी बँकान आनी म्हाका म्हणपाक लागली तूं फाटल्या इलेक्शनाक नासली न्हू. हांवें म्हणलें ना हांव भायर गेल्लें ना. आतां तूं ना त्या फुलाच्या पाटयेक, हांव फुलाच्याच पाटयेक का म्हणलें. मागीर हांवें म्हणलें आतां तूं वोट कोणाक दितली गे. ना आमकां पयशे केले ताका दिवचे पडले न्हू. केन्ना दिले आमकां पयशे केले ताका दिवचे पडले न्हू. सो अशें करून तर आमी कम्युनिकेशन हांवें लाभ घेतलो आनी हांव तुजी हांगा चलचें ना. हांवें लाभ घेतला, हांव 10 जाणां कडेन उलयतलें. ही स्कीम आहा, ही स्कीम आहा, हेजे फायदो घेवंक जाता, हें करपाक जाता जाल्यारूच लोकांची मनां बदलतलीं. आमी म्हणटा सिल्वेरान सर्विसी दिल्यो आनी जेन्ना तेणें 200 वयर सर्विसी दिल्यो कित्याक लागून दिवपाक पावलो तो. हेच्या फुडें 200 वयर 700 सर्विस्यो केन्ना येवंक ना. पूण फाटल्या टर्माक सिल्वेराच्या अंडर 200 वयर सर्विस्यो येयल्यो कित्याक लागून. अरे न्हिदली गरम जाता आयकता मरे तो सांग पूण तेका. ओके BJP सरकारान केल्या म्हणून. BJP सरकार घराघरांनी पावल्या. BJP सरकार एक मनशा कडेन पावल्या. एड्युकेशनल लोन मेळटा. जायते आमचे भुरगे तांकां घडना की हायर एड्युकेशनाक वचपाक तांचे कडेन पयशे ना. पूण सरकार तांकां एड्युकेशनल लोन दिवन भायली जर तांकां भायल्या गांवांत तांकां स्कॉलरशीप मेळटा जाल्यार सरकार तांकां पे करता वीच दे हॅव टू रिपे लेटर. पूण पयले सद्या कोणाचो आधार आहा तुका. असले व्हडले व्हडले चिंतपी आमचो बाब मनोहर पर्रीकर, सर्गेश बाब मनोहर पर्रीकर, बारीक बारीक लोकांचे ताका प्रश्न ताका दूख अनुभवताले. आनी अंडर हिम प्रमोद सावंताक ताणें कोचिंग दिलो आनी आयज प्रमोद सावंत ते फुडें व्हरता. सो BJP सरकार, BJP पार्टी एक नंबर 1 पार्टी आसा आख्ख्या वर्ल्डाक. इंडियेक चडशे स्टेट BJP सरकार चलयता. आमी पयला हालींच वेस्ट बेंगॉल कोणेच चिंतूंक ना ममता बॅनर्जी पडटली म्हणून. पूण ममता बॅनर्जीचो गव्हर्मेंट पडोन BJP सरकाराचो गव्हर्मेंट जालो तिंगा. अशें करून एक स्टेट BJPच्या सरकारा अंडर येयले आनी आमचो देश मजबूत जातलो. आमचो प्रायम मिनिस्टर PM मोदी आमकां खुबशीं भाशणां दिता ती आमी आयकतात आनी आमी ते दुसऱ्यांकूय सांगपाची गरज आसा. देव बरें करूं. म्हाका दिसता हांव चड उलयलें म्हणून तुमकां वाज बाय येयलो म्हणून. या तर आमी सगळ्यांनी मोठ्यान ताळी दिवया BJP सरकाराक. ओके आनी एक फावटी ताळी दिवया आमी प्रमोद सावंताच्या सरकाराक. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. वंदे मातरम. वंदे मातरम. भारत माता की जय. भारत माता की जय. अनेक फावटी ताळी दिवया आमी आमच्या बाब सिल्वेराक. कित्याक हे सांगता कॉन्स्टिट्युएन्सी आतां BJPचो झेंडो तो घेवन फुडें वयता. आनी एक फावटी ताळी दिवया आमकां सगळ्यांक हांगासर आसलेल्याक.
ओके, जुन्या कार्यकर्ते नव्या कार्यकर्ती. थँक्यू. देव बरें करूं. पट्टीबाय बऱ्यो स्किमी सारक्यो ताजी हे केली, रिव्हिजन केलें स्किमीचें. हांव सगळ्यात पयलीं मागता कांय सिनियर आमचे कार्यकर्ते आसात, बाब आमचे शशिकांत नायक आनी शशिकांत सावंत आनी श्याम सुंदर हांकां दोगांयकूय मागता पयलीं माचयेर येवन बसका घेयात फुडें. ना ना बसूंक जाय. तशेंच आमचे आनी सिनियर कार्यकर्ते सिनियर हे आसात तांचे कडेन मागता बाबा आनंद वेर्लेकार जे आमचे पयलीं हे आशिल्ले तांणी येवन बसका घेवची. तशेंच आमचे बाय शुभदा आसा आमचे अक्षय नायक आसा. अक्षय नायक जे आमचे पयलींचे युवा मोर्चाचे अध्यक्ष अक्षय नायक आणि बसका घेवची. आता हांव मागतलो आमच्या फ्रांसीस सिल्वे हाजे कडेन एक अध्यक्षाची नांव हाजे मोर्चाचे अध्यक्ष आसा तांची नांवां डिक्लेअर करपाक. ताच्या पयलीं दोनूच उतरां हांव आमच्या बाप्रेनाथ हांचे कडेन मागता येवन बसका घेयात प्लीज. हांव सेंट्रल गव्हर्मेंट एम्प्लॉय आशिल्ल्या कारणान रिटायर जायच्या पयलीं हांव राजकारणान खंयच नाशिल्लो, पडूंक ना. कित्याक हांव जाणा की जें गव्हर्मेंट आसा तें सरकारी हाजी गव्हर्मेंट थारता. पूण जेन्ना हांव भारतीय जनता पार्टीन आयलो ताजो हात धरून हांव भारतीय जनता पार्टीन आयलो. ताका हांव खूब लागींच्यान पळयलां आनी चड लागींच्यान हांव चड एक पळयतालो जेन्ना तो 76 मतांनी जाका आमी पडला म्हणना त्या मतांनी तो पडलो. पूण ताजी स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट इतली आशिल्ली की तो विचलीत जावंक ना थंय. तो म्हणटा ही गेम आमी ट्राय केली, आमी जिखले ना हें नशीब आमचें, पूण आमी नेक्स्ट टायम ट्राय करुया. आनी आपले कोण आपल्या ओपोजीट सुद्दां गेल्ले त्या लोकां कडेन सुद्दां ताणें वायटपण करूं ना केन्ना. तांच्या खांदार तांचे फ्रेंडशीप दवरून तांच्या खांदार हात घालून फुडें वचून चलता. आनी तुमकां सांगता की सिल्वेरान आपल्या कारकिर्दीन जेन्ना तो 4 फावट निवडून आयलो त्या कारकिर्दीन स्पोर्ट्स मिनिस्टरूय जालो, सिव्हिल सप्लायचो मिनिस्टर आशिल्लो. सगळ्या कारकिर्दीन ताणें कितलेशेच प्रोजेक्ट आतां कॉन्स्टिट्युएन्सीन तयार करून दवरले आनी पूर्णत्वाक व्हेले. आज जंय आमी बसल्यात तो सुद्दां प्रोजेक्ट तुम्ही सगळे जाणात की फ्रांसीस सिल्वेराची निर्मिती म्हणून. गोवा वेल्ल्या ही सुद्दां लास्ट ताची निर्मिती पंचायत घर बांदपाक, पूण इनॉग्रेशनाक ताका मेळना हें दुर्भाग्य. म्हणून ही निर्मिती प्रत्येक कडेन तांणी करून दवरलेली आसा. तुम्ही जाणा पुलीस स्टेशना फाटल्यान ज्यो टँक्स आमकां आतां उदक पुरयतात ताजी सुद्दां ताणें घातली. तो अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट ताणें केले, लोकांक बऱ्या भशेन दिलें सगळें. आनी दुसरें म्हणटा तें बऱ्या भशेन लोकांक सगळ्यांक कोणूय जावन तो आपल्या दारान आयलो जाल्यार ताका ताजें बाबा दुख्ख कितें आसा, ताजें कितें प्रॉब्लेम आसा, ताका कशें तरेन सोडोवंक मेळटा हें तो पळयता. ह्या खातीर म्हाका पुराय खात्री आसा, तुमकांय सगळ्यांक खात्री आसा की तुमी जे काम करपी आसात, जे मोर्चाचे आसात, सगळे कार्यकर्ते आसात ते ह्या खेपे फ्रांसीस सिल्वेराक तिकेट दिवन निवडून हाडपाचें स्वप्न तुमी पळयतात आनी हाडटले. हांव चड वेळ घेना कारण तुम्ही प्रत्येकान ताका पर्सनली वळखतात. हांवें कितलें उलयलो म्हणून ताजे परस तुम्ही चड ताका वळखतात. तेन्ना हांव मागता ह्या वेळार